पयलीं हांव स्वागत करता. खरें म्हणजे 6 जून ह्या रस्त्याचो शुभारंभ हैसरले पेडण्याचे आमदार प्रवीण आर्लेकर तसेच बरेचसे नागरिक, सरपंच, माजी जिल्हा पंचायत अध्यक्ष, डेप्युटी सरपंच यांच्या उपस्थितीत त्यांना असे सांगले गेले की ह्यो रस्तो सगळो जो डागडुजी करतले आणि हॉट मिक्सिंग करतले ह्यो शब्द दिलेलो 6 जुनाक. आयज तारीख आसा 18 मे. आमदार हे असोच लोकांक फसयता, सांगता हे करता ता करता, हे आमी दरवेळी सांगतात. हे ज्वलंत एग्जाम्पल आसा ह्या रस्त्याचे. ह्या रस्त्याची जेन्ना त्यांनी शब्द दिलो ह्या सगळ्या लोकांक समोर, जाल्यार आजून ह्यो रस्तो जावंक ना. कित्याक का अशीच आमकां फटिंगपणां करपाची तुमकां संवय जालेली आसा ह्या आमदाराक, ह्या विचारपाचो आसा. आम्ही वर्ष जायसर वाट पळयतले असले की आता पयलीं कित्याक देवले की 1 वर्ष अजून जावंक ना. 6 जुनाक वर्ष जातले असले, पूण पयलीं कित्याक देवले अजून हॉट मिक्साचो प्लांट बंद जावंक ना. जेणे करून आमचें आंदोलन पळोवन तरी ताका जाग येवन ह्यो रस्त्याचे हॉट मिक्स जावं शकता म्हणून एडवान्सान केली. गेली 4 वर्सां जालीं फक्त लोकांक जमयता आनी सीएमा कडेन व्हरता, जमयता सीएमा कडेन. एकय आमदार नसतलो 40सांतलो की लोकांक घेवन वयता आनी न्याय मागता. असो पयलो एक आमदार प्रवीण आर्लेकर फेल्युअर ठरला पेडण्याचें काम करपाक. तो जमयता आनी लोकांक सीएमा कडेन व्हरता. अक्षरशः 4 वर्सां टॅक्सीवाल्यांक तर व्हरान थकले आनी ते बाबडे बेजारले. हे व्हरता जमयता आनी व्हरता. काय तेचो काय सुटावो जायना ना, कसलेच तेचे निर्णय जायना ना. आनी ह्यो आमदार अपयशी ठरलेलो आसा. थँक्यू, देव बरें करूं. तोरशें सरपंच उद्घाटन आम्ही केले, फाउंडेशन केलं आहे त्याचे रस्त्याचे. पण ते सरान आमच्या फाउंडेशन घातला आणि सरान आमच्या सांगला कितें जातलो म्हणून. पण तेचेर आमी सरानूय आमच्या हें केलां कितें बारीक बारीक खड्डे आसले ते हें करून दिले आमकां. आनी हेचे फुडें आतां जातलो. कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां कितें हें जातलें, पूण ते फंडाक लागून मातशें फंडाक लागून खंय तरी उरला ते. ओके. हांव इतलें सांगूंक वता, जेन्ना 6 जुनाक फावंडेशन केलें, तें फावंडेशन जाल्या उपरांत कॉन्ट्रॅक्टरा कडसून आमकां अशें कळ्ळें, आर्लेकर भाई आनी आमकां कळ्ळें की तो आदलो इस्टिमेट आसलो. त्या आदलो इस्टिमेट आसल्यामुळे कॉन्ट्रॅक्टर म्हणालो त्या इस्टिमेटाचेर हें काम जावचें ना. ताका लागून आमी तो परतून एस्टिमेट केलो. ताका लागून मातसो काही टायम गेलो, नाजाल्यार ते इतल्यान व्हड मिक्स जातलें आसलेलें. दुसरी खबर सांगपाची म्हटल्यार व्हड मिक्स हे जातलोच. आनी व्हड मिक्स जाता हो कळ्ळो, ज्या मनशांक कळ्ळो तेन्ना हो तेंच्यांनी इश्यू केलो. जातलो हो तांकां असो खबर आहा आनी तेंच्यांनी इश्यू केलो कित्याक जातलो. आनी आयज आमी इश्यू केलो जाल्यार आपणाक क्रेडीट गावपाक जाय म्हणून ह्योनी इश्यू केलो. जातलो हो ताका खबर आहा, सगळी ताका खबर आहा जातलो म्हणून. हे 4 दिसांत 5 दिसांत जातलो ह्या आठवड्यात. ताका लागून इश्यू केलो की आपले थंय नांव जावपाक जाय. आमचो आमदार जो निवडून गेलो त्याच्या उपरांत गेल्या 4-5 वर्सां तो अशी कितें आंदोलनां करीत आसता. ह्या बाबतींत जर त्यांनी आमचे कडेन वारंवार केन्नाय असो आपल्या बर्थडे घे अशें हें तें उलोवप आहा तेजें. तशेंच तुका जर ह्या फायली बद्दल किंवा हेच्या बद्दल जाणून घेवचें आसलें जाल्यार आमच्या सारक्या मनशाक विचारूंक जाय आसलें तेणी, बाबा हे तोरशा तुमच्या गांवांत अशें कितें जाल्लें आहा. तर आमी ताका सांगतले आसले. कित्याक तर ही फायल जी आसता, जे हॉट मिक्स आसता, तो हॉट मिक्स जवळ जवळ 10 वर्सांनी 12 वर्सांनी हॉट मिक्स जाता. हे गेल्या ह्या पंचायतीच्या पिरियडा पासून त्याच्या उपरांत त्याच्या पयलीं सुद्दां ही फायल तशीच आहा. आनी गेल्या हे जे आता डांबरीकरण हॉट मिक्स जावपाचें आहा ते खुबसो प्रयत्न आहा. ह्या सगळ्या मेंबरांचो सरपंचा सकट आमचो सुद्दां सहभाग आहा. दुसरो आमचो माजी झडपी रमेश सावंत, ह्या सगळ्यांच्या प्रयत्नान हे काम अंतीम टप्प्यार येयल्लें आसा. ना थंय आतां गेल्या उपरांत ते सांगतात कितें तरी प्रोसिजर जावंक ना अशी कितें तेंचेर उलोवप जाल्लेलें आसा. तुमकां कितें एक्झॅक्ट तो तेणी आता तो इंजिनियर आहा तो थंय ना. ओके. तेणी फोनाचेर स्पॉटार नसलो उलयल्लें. एक्झॅक्ट तोय म्हाका दिसता गडबडल्या सारको जाला आसतलो अशें म्हाका दिसता. ओके. तेका लागून तेणी ते उलयले तशें. आम्ही सदा आमदाराकडे ऑफिसराकडे आम्ही सगळे जण प्रत्येक जण वचून आम्ही ह्याची
ह्या चुसी घेत असलेली आम्ही. आणि आमदारांनी आमकां आतां सांगलेलें आश्वासन दिलें की त्यांनी हॉट मिक्स सुद्दां ऑर्डर दिलेली आसा आमदारान की ह्यो ह्या 8 दिसांत रोड तयार रेडी जातलो म्हणून. आणि तेणी हय गुणो घेवन फिरता न्हू, तेणी सांगपाचें होच गुणो तेणी खेच्या वचून सांगपाचो. आमकांय उगडास ना, आमी त्याच गुण्यार नाल पडलो म्हणा. तो आतां गुणो घेवन हार घालून घेवन गांवांची वरात काडटा न्हू, ती तेणी बरें करूंक ना. आणि ते आमकां लागना तेची कित्याक आमी पंचायत आमी सक्षम आसा आनी आमचो आमदारय सक्षम आसा. आनी आमदारांनी आमकां सांगलें आमी हो रोड करून कंप्लीट दितले ह्या हितून म्हणून. भांडवल करून खंय तरी आमदाराक खाली खेचण्याचो जो प्रयत्न आसा चुकीचो आसा. आणि असो खंयच्या तरी नेत्यांनी त्या करचा न्हय. तेंच्यांनी पेडण्या मतदारसंघात 10-15 नेते येवचे, निवडणूक लडोवपाचे, आमकां तेच्या बद्दल कांयच वाद ना, कारण ही लोकशाही आसा. पण ज्या अर्थी आमच्या आमदाराचो वजन वाडता आणि आमदार आमचो सक्रिय आसा ह्या बघून काही हे लोक नको त्या गोष्टीत इंट्रस्ट दाखयतात. कारण ही पंचायत पूर्णपणे आमदाराच्या फाटल्यान आसा, हेच्याय पयलीं आसा आणि फुडें आसतली. तांकां जर अशें हे म्युजीक घेवन हें करपाचें हेज्या आदी कित्याक करूंक जाय. आनी आतां जेन्ना तांकां कळ्ळें की हो आतां रोड जातलो म्हणून तेंच्यांनी हो आतां म्युजीक घेवन सगळ्यांक दाखयल्लें आसा की आमी येयल्या नंतर हो रोड जालो अशें तांकां लोकांक दाखोवन दिवपाचें आहा. म्हणून हें तेंच्यांनी आतां नाटक केल्लें आसा. तेन्ना लोकांनी काय तेजी हें घेवपाची ना. आमदार आसा हो सक्षम आसा आनी तो रोड हो जातलो हो सगळ्यांनी जाणून घेवपाचें. The voice for coin.